The Mormugao Municipal Council has convened a special joint meeting ahead of the upcoming Damodar Saptah. In view of various incidents in and out of Goa, MMC Chairperson Girish Bawkar assured that steps will be taken to ensure there is proper coordination between authorities and no untoward incidents like stampedes occur during the festival. MMC also wants to increase its revenue from the stalls. आज कावन्सिल म्हणले आज आमी सगळे जे ऑफिसर्स आमचे वास्कोन जावं डेप्युटी कलेक्टर मामलेदार पुलीस ट्रॅफिक सगळे कलेक्टर सगळ्यांक आयज आमी वार्षिक आमी ती आमची मिटींग आसतात कित्याक जो आमचो सण आसा जो सप्तक आसा तो गोंयान पयलो सप्तक म्हणजे जात्रा म्हणजे ती गोंयान आसा ती वास्कोन सुरू जाता आनी ती खंय तरी बऱ्या प्रकार जावपाक जाय खंय कांयच बाधा काय येवपाक येना खंय त्रास जावपाक येना कोणाक म्हणून ती आमी मिटींग कॉल आउट करता एवरी इयर आनी ह्या हाचेर खुबशे ह्या फावटी आमी डिसिजन घेतली कित्याक लास्ट टायम जेन्ना आमची शिरगांवची जात्रा आसली लयराईची देवीची तेन्ना खंय तरी स्टॅम्पेडींग जालें आनी खंय तरी त्रास जाले आनी थोडे आमचे भाव मरण आयले म्हणून ते खंय तरी जावपाक जायना खंय तरी हें जावपाक त्रास जावपाक ना म्हणून ती आमी मिटिंगेक हे फावटी आमी स्पेशली तेजे जास्ती भर दिलो म्हणून तेन्ना कशें जालें आमचे RTO भाव नाजाल्यार आमची कमिटी ट्रॅफिक आनी हेची आमच्या दामोदर देवस्थानाची कमिटीन ह्या फावटी स्पेशली सांगलें कित्याक जेन्ना तेंचे पार जो येता पार आसता चालू जाता तेन्ना ते पाराक कितें आतां देखावो आसता तो देखावो ट्रकाचेर आसता तो देखावो जेन्ना देवस्थाना कडेन पावता तेन्ना टर्न मारपाक ते फिरपाक तांकां ते त्रास जाता म्हणून खंय तरी आमी जी स्टॉलां दिता ती त्या कुडक्याक मेरेन दिवची न्हू म्हणून म्हटल्यार ज्ञानोबालेकाराच्या घरा कडसून आमच्या मणेरकाराच्या घरा कडसून ते आमच्या सुप्रीम हॉटेला कडेन पूण ते खंय तरी तांकां त्रास जावपाक लागला म्हणून ते टर्न मारून डायरेक्ट ती आमच्या तातो हॉटेल आसा थंयसून ते भायर सरपाचे CCTV कॅमेरा वार्षिक आमी प्रोवायड करतात आमी टावर बसयता आमी 10 टावर दितात एवरी इयर वीथ कॅमेरा लावन आनी हेच्या व्यक्तिगत आमी DYSPक सांगलां कित्याक तुमकां तर एक्स्ट्रा आनी खंय जाय जाल्यार तुमी आमकां सांगा आमी तुमकां प्रोवायड करता म्हणून आमी म्युनिसिपालिटी पडटा आनी ती कमिटी सेपरेट आसता आनी ती कमिटी सेपरेट आसल्या कारणान तेंच्यांनी ऑलरेडी प्रपोजल बी मांडला आसतलें आनी आमचे आमदार बाब दाजी सरकार किंवा शंकर बामणकर आनी नवीन मिनिस्टर आसा हेंच्यांनी एक खंयचे तरी प्रायस करपाचो आनी ते स्टेट फेस्टिवल डिक्लेअर करपाचो हें म्हाकाय दिसता. Like, subscribe and get notified.